दिसता आज तांच्या एका इच्छूक उमेदवाराचो एक हांवें न्यूज पळयला सकाळी. तांणी सांगलें की ते प्रोटेस्टर्स जे आसले, जे नीट पेपर लिका खातीर प्रोटेस्ट करताले, they look like drug abusers, there were drug supplies being done. आणि नशा मुक्ती भारत जे तांणी अभियान चलयलां गोंयांत आनी भारता भारतभर भारतीय जनता पार्टीन, त्या वेळार तांणी सांगलां की under that the statement has come. आता पयली गजाल म्हणल्यार फाटलीं 10 वर्सां वयर भारतान सरकार जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीचें आसा. गोंयान last more than a decade Bharatiya Janata पार्टीचें सरकार आसा. होम मिनिस्ट्री, सरकार हांचोच. सो नशा येता पयलीं कसो, हो ह्या प्रश्नाचें उत्तर भारतीय जनता पार्टीन दिवपाक जाय. 22,000 कोटीचा एक सिंगल हॉल गुजरात पोर्टार धरिल्लो, याद जाता आसतलें तुमकां, एक वर्स देड वर्स जाला आसतलें. एक 22,000 कोटीचो ड्रग्स जेन्ना गुजरातान येता, ज्या जाग्यार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, तो जो धाडटा ताका कॉन्फिडन्स आसपाक जाय की बाबा हांव हांगा धाडटा, कोण तरी रिसीव करतलो आनी खंय तरी पावतलो म्हणून. हाजेर कांयच जाप ना. अशा कितलेशेच जे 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 ड्रग्स हॉल जाल्या ते गुजरात पोर्टार जाल्या. आज Goa has become a drug hub म्हणून हैदराबाद पुलिसांनी सांगले. लोक सांगता, आज परिस्थिती अशी आसा की ड्रग्स जे पयलीं बीच बेल्टा पुरते मर्यादीत आशिल्ले, क्लब्स किंवा डिस्को पुरते मर्यादीत आशिल्ले, ते आज गांवा गांवान पावल्या, शहरान पावल्या, स्कुलांनी पावल्या. भुरगे आज आमी गांजा ओडटा आसतना दिसता आनी आमी गांवा गांवांनी प्रयत्नूय करता की हे बंद जावपा जाय म्हणून. तेन्ना नशा मुक्त जर भारत जातलो जाल्यार पयलीं बीजेपी मुक्त भारत करचो पडटलो. म्हाका दिसता ज्या मनशान हें उतर वापरलें, is a इच्छूक उमेदवार ऑफ भारतीय जनता पार्टी, संकेत बाब आर्सेकर, I think he should question the chief minister who he was working with as home minister also. It is his responsibility की ड्रग्स फोफावल्या कित्याक, ड्रग्साचो सोर्स कितें आनी भारतीय जनता पार्टीचो जो डिपार्टमेंट आसा, होम डिपार्टमेंट आसा किंवा क्रायम ब्रांच जे आसा, why have they failed to curb this menace of drugs? So नशा मुक्त भारताचेर जेन्ना उलयता भारतीय जनता पार्टी, तेन्ना स्वताचे कॉलर पयलीं चॅक करा, कितले घाण आसा ते, कोण इन्वॉल्व आसा ते. आनी म्हाका दिसता, I think they should appoint Michael Lobo as the convener for this नशा मुक्ती अभियान. कारण if you remember correctly, Michael लोबोन सांगिल्लें की आपल्याक एक्झॅक्टली खबर आसा म्हणून कोण इन्वॉल्व आसा ते ड्रग्स सप्लाय करपाक, ड्रग्स हाचे आसा ते. So I think they should call him immediately आनी ताका तांणी इन्चार्ज करचो की हे जे डिटेल्स आमचे कडेन आसा पळय, ते ताजे कडेन आसा पळय, ते तांणी दिवचे म्हणून. So I think one is calling these youngsters, पयलीं तांणी तांकां टर्मायट म्हणलें, तांकां तांणी वेगवेगळी उपाधी दिल्यो आनी मागीर आतां तांकां म्हणटा they were abusers of drugs. गोंयान जे प्रोटेस्टर आशिल्ले, दिल्ली जे प्रोटेस्टर आशिल्ले, they are drug abusers. तांकां आवय बापूय ना का? तुमी सप्लाय करताले तांकां? So I think first of all he should apologize आनी भारतीय जनता पार्टीन अपॉलॉजी दिवची पडटली, or tell us that you have no association with him. But that cannot, because तो ताच्या बरोबर काम करतलो आनी सेज आपूण उत्सूक आसा म्हणून इलेक्शन लढपा खातीर. तेन्ना अशा प्रकारची विधानां करच्या पयलीं एक यंगस्टर म्हणून ताणें विचार करपाक जाय की जे भुरगे भायर सरिल्ले तांची लढाई पेपर लिका विरोधान आशिल्ली, सरकारा विरोधान आशिल्ली. They were asking for accountability. They are not abusers of alcohol or drugs. I am sure he knows it, and if he doesn't know the source of all this, then I think it is time the BJP government is sent back, and which is going to happen.